नमस्कार. आयज आमचो 80वा दीस 80th डे कारापूर प्रोटेस्टाचो. आनी आयज एक गजाल सांगपाक सोदता तुमी की आयज आमच्या भितून पुष्टा कवळेकर हो आमचो भुरगो प्रेझेंटली ना आमकां. तो आमकां सोडून गेलो. तो एक ताका एक दुयेंस जाल्लेलें, त्या खातीर ताका तो खूब सीक आसलेलो आनी आयज ताचो 5वो दीस. आमी स्पेशल श्रद्धांजली ताच्या खातीर व्हांवता बिकॉज कित्याक की आमची जी सुरवात जाली रिटर्न कंप्लेंट बरोवपाची, त्या हितून पयली जी कंप्लेंट गेल्ली ती तेणी सुरवात केल्लेली, तेज्या नांवान ती कंप्लेंट सुरवात केल्लेली. सो आमी तेज्या आत्म्याक शांती मेळो देवा कडेन खूब मागता. तशेंच तेंच्या घराचे फॅमिली मेंबर्स, तेज्या भावाक भयणीक सगळ्यांक खूब देवान शक्ती दिवं ह्या लढाईक. आनी हे दुख्ख क्षण जो आसा तेंच्या खातीर, फॅमिली खातीर, तांकां खूब शक्ती दिवन तांकां ह्या दुख्खांसून बेगींतल्या बेगीन भायर काडपाची एकूच प्रार्थना करता आमी देवा कडेन. आमच्या पैकी हांगासर 80 दीस प्रोटेस्टाक जे लोक बसताले तितूंतलो त्या 80 दिसांक हांगासर बसता तितूंतलो एक भुरगो बाब पुष्टा कवळेकर हे जग सोडून गेल्लो आसा. दुख्खाची गोश्ट, कित्याक फक्त ह्या प्रोटेस्टाच्या पुरती मर्यादीत न्हू, तर गांवाक लागून असले झुजारी जे लोक आसता, गांवचे लोक आसता, ते खूब गरजेचे आसता. आनी अचकीत इतल्या धाकट्या वयाचेर बीन अशें वायट गोश्ट घडप म्हटल्यार खऱ्यांनीच दुख्खाची गोश्ट. आमी मागता तेज्या आत्म्याक शांती लाभो आनी तशेंच तेंच्या घरांतल्यांक ही जी आतां अचानक जी गोश्ट घडला तितूंतल्यान भायर सरपाक तांकां शक्ती लाभो. पूण हांगासर तेज्या इन्स्पिरेशनाक, तेज्या यादीन आमी हे युद्ध जिखतले आनी तो आसा थंयसरल्यान आमकां सपोर्ट दितलो अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी आमी हे युद्ध जिखतले ही आतां आमकां खात्री जाल्लेली आसा.